नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार। हांव आतां आसा पेडण्या धारगळे हांगासर आनी धारगळे म्हाज्या दावे वाटेन जी जमीन तुमी पळयतात त्या जमनीचेर एक व्हडलो प्रोजेक्ट हांगासर येवपाचो आसा। हो प्रोजेक्ट आसा डेल्टिन कॅसिनो कंपनीचो। कॅसिनो ह्या उद्योगाचे सम्राट जयदेव मोदी हांची ही कंपनी आनी ह्या कंपनी कडल्यान धारगळे हांगासर ह्या जमनीत एक डेल्टिन कॅसिनो टाउनशीप प्रोजेक्ट येवपाचो आसा। ह्या प्रोजेक्टा खातीरची सगळी परमिशन्स एका फाटल्यान एक मेळत आसात। ऑलमोस्ट 3,20,000 स्क्वेअर मिटर ही जमीन आनी ह्या जमनीन 3,30,000 ऑलमोस्ट 3,20,000 ही जमीन हालींच ऑलमोस्ट 3 लाख सुमार जमीन सरकारान काडांतल्यान म्हटल्यार कमांड एरिया डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटी जी आसा ही जमीन जी आसा त्या जमनीन तिळारी इरिगेशन प्रोजेक्टा अंडर कमांड एरियान ही जमीन आसली। ही जमीन कमांड एरियांतल्यान भायर काडून आता ह्या प्रोजेक्टा खातीर वापरपाक सरकारान ताका मान्यता दिल्ली आसा। हालीं एक कॅबिनेट मिटींग जाली, त्या कॅबिनेट मिटींगेन सरकारान तशा पद्दतीचे एप्रुवल ह्या प्रोजेक्टा खातीर दिल्लें आसा। सुमार 3,000 कोटी रुपयाचो हो मेगा अशा पद्दतीचो हो प्रोजेक्ट आनी ह्या प्रोजेक्टान खूबश्यो अश्यो गजाली असो इन्फ्रास्ट्रक्चर हांगासर येवपाचो आसा ज्या इन्फ्रास्ट्रक्चरांतल्यान गोंयच्या टुरिजम सॅक्टरांतलो सगळ्यान व्हडलो एट्रॅक्टीव अशा पद्दतीचो हो प्रोजेक्ट थारतलो। ऑलमोस्ट 2 किलोमिटर अंतराचेर 2 ते 3 किलोमिटर अंतराचेर मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा आनी त्या 2 ते 3 किलोमिटर अंतरा वयल्यार ह्या जमनीत हो येदो व्हडलो प्रोजेक्ट हो येवपाचो आसा। 2023 ह्या वर्सा ह्या प्रोजेक्टा खातीर एनवायरमेंट क्लियरन्स ह्या प्रोजेक्टाक मेळ्ळलें आनी त्या उपरांत ह्या प्रोजेक्टाचें काम हें फुडें वचत आसा। गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डा अंडर ह्या प्रोजेक्टाक सरकारान मंजुरी दिल्ली आसा आनी तातूंत सिंगल विंडो सिस्टमींतल्यान ह्या प्रोजेक्टा खातीरची सगळी परमिशन्स ही सरकार दीत आसा। ह्या प्रोजेक्टाच्या अंडर जेन्ना एनवायरमेंट क्लियरन्स ह्या प्रोजेक्टाक दिलें त्या वेळार अंडर कॉर्पोरेट एनवायरमेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी आमी एक समजूंक जाय की उद्योजका खातीर CSR म्हणून एक कन्सेप्ट आसा, कम्युनिटी सर्वीस रिस्पॉन्सिबिलिटीज। तशाच पद्दतीन ह्या डेल्टिनाच्या ह्या प्रोजेक्टाक कॉर्पोरेट एनवायरमेंटल रिस्पॉन्सिबिलिटी CER अशा पद्दतीन त्या रिस्पॉन्सिबिलिटी अंडर कांय गजाली ह्या कंपनीन हातांत घेवच्यो अशें रिकमेंडेशन त्या एनवायरमेंट क्लियरन्साच्या वेळार तांकां दिला आनी त्या रिकमेंडेशना अंडर ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय, सॅनिटेशन, हेल्थ, एड्युकेशन, स्कील डेव्हलपमेंट, रोड्स, क्रॉस ड्रेन्स आनी इलेक्ट्रिफिकेशन इन्क्लुडींग सोलर पावर अशा पद्दतीच्यो गजाली हातून सांगलेल्यो आसा। म्हटल्यार ऑब्वियसली ह्यो सगळ्यो गजाली आमी थळाव्या पंचायतीन ना जाल्यार थळाव्या लोकां खातीर करतले असो प्रोजेक्ट प्रोपोनंट सांगून ह्या प्रोजेक्टा खातीर लोकांचो सपोर्ट घेवपाची शक्यता आसा। आतां धारगळे ह्या गांवान हो येदो व्हडलो जो प्रोजेक्ट हांगासर उबो जाता त्या प्रोजेक्टाचो नेमको हांगासरल्या थळाव्या धारगळ पंचायत म्हणया ना जाल्यार पेडणे तालुका हाका नेमको कितें फायदो जातलो, कितें उपेग जातलो हो खूब महत्वाचो विशय आसा। कारण ह्या इतल्याच एरियेन आमच्या ह्या प्रोजेक्टाच्या फाटल्या वाटेन आयुष हॉस्पिटल तुमी पळोवपाक शकता आनी ह्या आयुष हॉस्पिटलाच्या नांवानूय कितकीशीच आश्वासनां ही पेडणेकारांक दिल्लेली आसा। ह्या प्रोजेक्टाच्या 3 ते 5 किलोमिटरान मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आसा ज्या जाग्यार आमकां स्थानिकांक नोकऱ्यो मेळटल्यो, वेवसायाच्यो संदी मेळटल्यो अश्यो कितल्योश्योच गजाली सरकारान सांगलेल्यो आसा पूण तातूंतली खंयचीच आश्वासनां पुराय जावंक ना। आनी आतां हो 3,000 करोड्स रुपयाचो हो प्रोजेक्ट हांगासर येवपाचो आसल्या कारणान ह्या प्रोजेक्टान थळाव्यांक कसल्यो संदी मेळटली हो प्रश्न आसाच, पूण ह्या प्रोजेक्टाचो नेमको कितें परिणाम हांगासरल्या पेडणे तालुक्याचेर ऑलमोस्ट नॉर्थ गोवाचेर कितें परिणाम जावपाक शकता हेवूय आमकां जाणून घेवपाची गरज आसा। आतां विशय असो आसा की हो कॅसिनो कंपनीचो हो प्रोजेक्ट जातून ऑलमोस्ट 2 5 स्टार हॉटेल्स येतलीं, मागीर एम्युजमेंट पार्क येतलें, तातूंत वॉटर स्पोर्ट्स येतले, मागीर मल्टीप्लेक्स येतलो, अश्यो कितल्योश्योच साधन सुविधा ह्या प्रोजेक्टा भितर आसात आनी त्या खातीर कॅसिनो बेस कंपनीचो हो प्रोजेक्ट आसल्या कारणान
जगभरातले संवसारभरातले व्हडले व्हडले जे जुगारी आसात, व्हडले व्हडले जे कॅसिनो प्लेयर्स आसात ते हांगासर प्रामुख्यान येतले आणि त्यांच्याच अनुशंगान हो सगळो प्रोजेक्ट हांगासर उबो जाल्लो आसा। ह्या प्रोजेक्टाचें जें काम आसा तें 2019 सुरू जाल्लें आसा आणि 2019 सावन ह्या प्रोजेक्टा खातीर तांचे प्रयत्न सुरू आसात। ह्या प्रोजेक्टाच्या जमनीच्या संदर्भातूय काही लिगल लिटिगेशनां आसात, म्हणून सरकारान ह्या सगळ्या गजालींकडे दुर्लक्ष करून ह्या प्रोजेक्टाक पुरायपणान सरकारचो तेंको आसा। हो प्रोजेक्ट हो इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डान जरी मंजूर केल्लो आसा तरी जयदेव मोदी हे एक व्हडलें नांव कॅसिनो उद्योगातले सम्राट आणि त्या खातीर ह्या जयदेव मोदीची हो प्रोजेक्टा खातीर जे कितें सहकार्य सरकारा कडल्यान मेळपाक जाय ते पुराय सहकार्य सरकारा कडल्यान ह्या प्रोजेक्टा खातीर मेळटा। आतां एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळ्ळ्या उपरांत फॉरेस्ट क्लियरन्स, वायल्ड लायफ क्लियरन्स अशे 2 क्लियरन्स ह्या प्रोजेक्टा खातीर मेळपाचे आसा। म्हाका दिसता तेवूय काम इजी पद्दतीन ह्या प्रोजेक्टा खातीर जातलें, कारण हो एक असो प्रोजेक्ट ज्या प्रोजेक्टाक चीफ मिनिस्टर दोतोर प्रमोद सावंत हांचोय पुरायपणान सपोर्ट आसा आणि फॉरेस्ट मिनिस्टर म्हणून विश्वजीत राणे हांचोय पुरायपणान ह्या प्रोजेक्टाक सपोर्ट आसतलो, कारण जयदेव मोदी ह्या प्रोजेक्टाचे ओनर असल्या कारणान जयदेव मोदी खातीर कितेंय करपाची तयारी ह्या सरकारची आसतली। आता ह्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भात वेगवेगळे विषय आसात। येदो व्हडलो प्रोजेक्ट जेन्ना धारगळ सारक्या ह्या गांवांत येता त्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भात व्यवस्थित पद्दतीन अभ्यास जावपाची गरज आसली। थळाव्या लोकांक ह्या प्रोजेक्टाचो फायदो कितें, ह्या प्रोजेक्टा खातीर तांकां कितें संदी उपलब्ध जावपाक शकतात, ह्यो सगळ्या गजालींचेर सरकारान हांगासरल्या थळाव्या लोकांक विश्वासान घेवपाची गरज आसली, पुणून तशें जाल्लें आमकां पळोवपाक मेळना। आमी जाणात आणि तुमी जाणा आसतले फाटल्या फावटी सनबर्न फेस्टिवल जो आसलो तो सनबर्न फेस्टिवल सरकारान ह्याच जमनी भितर ऑर्गनायज केल्लो आणि त्या सनबर्न फेस्टिवलाच्या वेळार ज्या तरेन हांगासरल्या थळाव्या पंचायतीचो सपोर्ट सरकारान फावो करून घेतलो म्हटल्यार ग्राम सभेन सनबर्न फेस्टिवलाच्या विरोधान थाराव जाल्लो, पुणून पंचायत मंडळान सनबर्न फेस्टिवलाच्या फावरान थाराव घेतलो आणि सनबर्न फेस्टिवलाक पुरायपणान सरकाराक सपोर्ट करून दिलो। त्या वेळार जेन्ना सनबर्न फेस्टिवलाचें समर्थन थळावे लोक करताले तेन्ना त्या थळाव्या लोकांच्यो प्रतिक्रियाय आमी आयकलेल्यो। कोण म्हणटाले आपल्याक हांगा वेवसाय संदी मेळटली, कोण म्हणटाले आपल्याक गाडे घालूंक मेळटले, कोण म्हणटाले आपले बटाट वाडे विकपाक मेळटले, कोण म्हणटाले आनीक आपले सामोसा विकपाक मेळटले। आतां सनबर्नान कोणी कितले बटाट वाडे विकले आनी कितले सामोसा विकले हाचो हिशोब अजून मेरेन कांय मेळोंक शकूंक ना। आतां तेच लोक घडये ह्या डेल्टीन टावनशीप प्रोजेक्टाच्या भायर दुर्गा कडेन रावन आमकां सामोसा विकपाक मेळटले, आमकां बटाट वाडे विकपाक मेळटले अशें सांगपाक शकतात। पुणून आनी एक गजाल, सनबर्नाच्या वेळार पंचायतीच्या कांय वांगड्यांनी सांगलेलें की आमकां सनबर्न जी कंपनी आसा त्या कंपनीन आमकां कचऱ्या खातीर एक गाडी दिता म्हणून सांगलेली। आतां ती गाडी नेमकी धारगळेन खंय भोंवता, ती खंय आसा हें कोणाकूच खबर ना। पुणून अशा तरेन थळाव्या पंचायतीचो सपोर्ट घेवन लोकांची दिशाभूल करून हे येदे व्हडले प्रोजेक्ट हांगासर इम्प्लिमेंट करपाचो प्रयत्न जाता आणि त्या संदर्भात थळाव्या लोकांक कांयच खबर नासता। पुणून हो प्रोजेक्ट जेन्ना कंप्लीट जातलो 2027 हो प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाची मोख ही डेल्टीन कंपनीन दवरलेली आसा आणि त्या खातीर तांचे नेटान काम सुरू आसा। ऑलरेडी हांगासर इंटरनल इन्फ्रास्ट्रक्चराची कामां सुरू जाल्लीं आसात। ह्या प्रोजेक्टाच्या आड एक PIL पिटिशन हायकोर्टा भितर फायल केल्लें रोहिदास हरमलकर आणि स्वप्नेश शेर्लेकर आणि त्या वेळार हायकोर्टान सांगलेलें की जी कंडिशनां आसात वेगवेगळ्या परमिशना खातीर त्या कंडिशनाचे फुलफिलमेंट करूनच ह्या प्रोजेक्टाचें काम जावचें। आतां बारीकसाणीन ह्या सगळ्या परमिशनांतली जी कंडिशनां आसात ती कंडिशनां तपासून घेवन त्या तरेनूच ह्या प्रोजेक्टाचें काम जाता काय ना हाचेर हांगासरल्या थळाव्या पंचायतीक आणि थळाव्या लोकांक लक्ष दिवचें पडटलें। आतां ही जी जमीन आसा ह्या प्रोजेक्टा खातीर जी जमीन तांणी विकत घेतल्या ती जमीन ही काडा अंडर येता, म्हटल्यार कमांड एरिया, तिळारी इरिगेशन प्रोजेक्टाच्या कमांड एरिया अंडर ही जमीन येताली। सरकार एकीकडे शेतीक प्रोत्साहन दिवपाचे गजाली करता, आमी शेतकी क्षेत्रांत आत्मनिर्भर जातले अशा पद्दतीच्यो गजाली सरकार सांगता, पुणून हांगासर ऑलमोस्ट 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन सरकार ह्या प्रोजेक्टा खातीर जो नॉन एग्रीकल्चर प्रोजेक्ट आसा त्या प्रोजेक्टा खातीर सरकार 3 लाख स्क्वेअर मिटर जमीन ह्या काड्यांतल्यान भायर काडपाक परमिशन दिता। हालींच तुमकां खबर आसा सरकारान अमृतकाल शेतकी पॉलिसी, अमृतकाल एग्रीकल्चर पॉलिसी 2025 सरकारान जाहीर केल्ली आसा।
आणि ह्या पॉलिसी भितर सरकारान स्पेसिफीक मेन्शन केला की शेत जमीन जी आसा मागीर कमांड एरिया जी आसा ती खंयच्याच पद्दतीन बिगर शेती खातीर ताचो वापर करून दिवप ना म्हणून सरकारची ही पॉलिसी नव्यानूच हालींच जाहीर केल्ली आसा आणि इतलें आसतनाय बीन ह्या प्रोजेक्टाक सरकार एप्रुवल दिता हाचो अर्थ कितें? हातूंतल्यान एक गजाल स्पश्ट जाता की व्हडल्या लोकां खातीर सरकारच्यो सगळ्यो पॉलिसी सरकारचे कायदे हे सगळे पयस करपाक जाता. व्हडल्या लोकांक ज्या पद्दतीन जाय त्या पद्दतीन सरकार तांकां फॅसिलिटेट करता अशा पद्दतीन आमकां ह्या प्रोजेक्टाचेर पळोवपाक मेळटा. आतां हो डेल्टिनाचो जो प्रोजेक्ट आसा ह्या डेल्टीन प्रोजेक्टांतल्यान हांगासरल्या थळाव्या परिस्थितीचेर जीवनमानाचेर नेमको कितें परिणाम जातलो ह्या सगळ्या गजालींचो विचार आणि ह्या सगळ्या गजालींचो अभ्यास जावप हो खूब गरजेचो आसा. कारण हो प्रोजेक्ट हांगासरली थळावी परिस्थिती जी आसा ती परिस्थिती उद्ध्वस्त करून ती परिस्थिती हार्म करून त्या परिस्थितीचेर वेगळ्या पद्दतीचे परिणाम करून जर हांगासरले जर लोकल विलेज लायफ जर इबाडटा जाल्यार ताची गंभीर दखल घेवची पडटली. सरकार मुखाट्यांनी ह्यो सगळ्यो गजाली करीत आसा हाचेर कोणूच उलोवपाक सोदिना. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे गोवा इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाचे चेअरमॅन वास्तवीक तांणी ह्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भात सगळी माहिती ही थळाव्या लोकांक दिवप गरजेची आसली पूण तशी गरज मुख्यमंत्र्याक दिसना. कारण मुख्यमंत्र्यान उलो मारतकूच कोणूय खंयच्योय थळाव्या पंचायती तांकां सपोर्ट करपाक फुडें सरतात. लोकांचे पाड पडूं हांगा कितें जाता तें जावं पुणून आमी ह्या प्रोजेक्टांक सपोर्ट करतले अशा पद्दतीनूय कांय लोक हे भुमिका मांडटात. पुणून ह्या डेल्टीन प्रोजेक्टाचो नेमको गोंयच्या परिस्थितीचेर पर्यावरणाचेर हांगासरल्या सामाजीक परिस्थितीचेर कितें परिणाम जातलो हाचेर म्हाका दिसता आतां सकलपणान अभ्यास आणि विचार करपाची गरज येयल्ली आसा. जर हो विचार आणि अभ्यास आमी करूंक ना आणि हो जर प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार ताचे गंभीर परिणाम गोंयच्या फुडल्या भवितव्याचेर जावपाक शकतात. दुसरी गजाल हांगासरूच आयुष हॉस्पिटलाचो प्रोजेक्ट आसा. मोपा एअरपोर्ट 3 ते 5 किलोमिटराचेर आसा. सो इतलें आसतना सगळे हे प्रोजेक्ट एकी कडेन अशा पद्दतीन करप हे कितपत योग्य तेवूय तितलेंच म्हत्वाचें आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ह्या विशयाचेर हांगासरले थळावे आमदार जे आसात प्रवीण आर्लेकर हांणी आपली भुमिका मांडपाची गरज आसा. पेडणे तालुक्यांतल्या मांद्र्या मतदारसंघाचे आमदार जे आसात जीत आरोलकर ते ह्या धारगळ पंचायत क्षेत्रांतले रहिवाशी. सो तांणी ह्या प्रोजेक्टाच्या संदर्भात आपली भुमिका जाहीर करपाची गरज आसा. मागीर विरोधी पक्षाचे जे आमदार आसात त्या विरोधी पक्षाच्या आमदारांनी ह्या प्रोजेक्टाच्या बाबतीत आपली भुमिका मांडपाची गरज आसा. काडा ऑथॉरिटीचेर रिप्रेझेंट करपी हळडणचे आमदार ॲडव्होकेट कार्लोस पेरेरा हांणी ह्या काडाच्या खातीर जी जमीन डिनोटिफाय केल्या त्या डिनोटिफाय करपाच्या निर्णयाचेर तांणी नाराजी उक्तायल्या आनी सरकार ह्या तरेन तशा तरेन ह्या व्हडल्या उद्योजकांक फॅसिलिटेट करपाक सगळे कायदे आनी सगळे नेम सरकार भायर मारता अशा पद्दतीची टिका तांणी केल्ली आसा. लिडर ऑफ ऑपोजिशन युरी आलेमांव हांणी आरोप केल्लो आसा की सरकार गोंयाक एक कॅझिनो गॅमलिंग हब करपाक सोदता काय कितें. कारण ज्या तरेन आयज मांडवी न्हंय भितर आमी पळयतात ज्या तरेन मांडवी न्हंय भितर कॅसिनो वाडत चल्ल्यात आणि हांगासर आतां लँड कॅसिनोचो प्लॅनिंग हो सरकारान सुरू केला. सो गोवा हें एक कॅसिनो हब जावपाची भिरांत आतां तयार जाल्ली आसा. आनी एक गजाल जी गजाल मुखेलपणान म्हाका सांगची दिसता ती म्हटल्यार एक व्हडलें वेसल हें आतां मांडवीन येवपाचें आसा. सोशल मिडियाचेर तुमी ते वेसलाचें दर्शन घेतलां आसतलें. सगळ्यान व्हडलें ह्यूज जायंट अशा पद्दतीचें वेसल हें मांडवीन येवपाचें आसा. तें वेसल सुद्दां डेल्टीन ह्याच कंपनीचें आसा. कारण त्या डेल्टीन कंपनीन ह्या पयलीं जाहीर केल्लें की आमचें एक व्हडलें वेसल हें मांडवीन येवपाचें आसा. म्हटल्यार कॅसिनो कोणी हाडले अशें म्हणून काँग्रेसीचेर बोट दाखोवपी भाजपा आयज मांडवी भितर सगळ्यान व्हडले कॅसिनो हाडपाचें श्रेय हें आतां भाजपाक वचपाचें आसा. आनी त्या खातीर ह्यो सगळ्यो जर हालचाली आनी सरकारचे प्लॅन जर आमी पळयत जाल्यार गोंय हें मुखेलपणान कॅसिनो रिलेटेड कॅसिनो सेंट्रलायज टुरिजम स्पॉट करपाचो विचार हो सरकार करत आसा. आनी जर तशें जायत जर कॅसिनो होच आमच्या टुरिजमाचो जर मेन फोकस आसत जाल्यार ताचे मागीर सोशल इकॉनॉमिकल आनी बाकीचे कल्चरल हे सगळे इम्पॅक्ट सोंसपाची तयारी आमकां दवरची पडटली. गोंय जें एक सांस्कृतीक
आनी पर्यावरणाच्या नदरेंतल्यान पुराय संवसारभरान जे फामाद आसा ते गोंय हे ह्या कॅसिनो खातीर कितें म्हणून फामाद जातलें तें म्हाका वेगळेपणान सांगपाची गरज ना. म्हाका दिसता पेडणेकरांनी आनी गोंयकारांनी ह्या सगळ्या विशयाचेर आत्मचिंतन करून ह्या विशयाचेर मेकळेपणान आपली भुमिका मांडपाची गरज आसा. कॅमेरामॅन दत्ताराम भोजी हाच्या वांगडा हांव किशोर नायगांवकर.